परिस्थिती अशी जाली की ह्याय फावट ताणें स्टेटमेंट केलो की 4थी पर्यंत गोंयचे सगळे खड्डे आमी पुरोवन काडटले म्हणून. खड्डे पुरूंक ना आनी ताजें आश्वासनाय उरूंक ना. ही आश्वासनां फटिंगपणाची आसा. सरकार हो फटींग सरकार जाला, सरकार करप्ट सरकार जाला. PWD खा आनी ते जे खा ते हाजे कडेन आशिल्ले. हांव सदांच म्हणटा खा आनी डॅश ते खा आनी ते आपल्या कडेन दवरला ताणें. कारण ते खा ते ताका आतां म्हाका दिसता चलोवपाक जाय अशी परिस्थिती आसा. चीफ मिनिस्टरान जेन्ना PWD खातें आपल्या कडेन धरिल्लें तेन्ना ताका एक गजाल लक्षांत येवपाक जाय आशिल्ली की ताणें सुदारपाक ते आपल्या कडेन दवरपाक आशिल्लें, पूण तें सुदारना जाल्यार कशें दिसना. आनी मोर पर्टिक्युलरली सुदीन ढवळेकरान जेन्ना स्टेटमेंट केलो की PWD इंजिनियर्स आपल्याक भिताले म्हणून सगळें सारकें आसतालें म्हणून, ताणें हें मान्य केलें की चीफ मिनिस्टराक PWD भिना, PWD इंजिनियर्स भिना, कारण करप्शन हें वयल्यान सकयल पर्यंत आसा म्हणून रस्त्यांची दुर्दशा जाल्या आनी गोंयचीय दुर्दशा. आज गोंयचे रस्त्यांची परिस्थिती आनी BJPची परिस्थिती सेम जाल्या, दोनूय काबार जाल्या. आनी म्हाका तरी आतां ते पयलीं सांगताले डेडलायन बी दिताले ताजेर आतां कसलोच विश्वास दवरपाची परिस्थितीच उरूंक ना. कित्याक आमी पळयल्या की एक्शन घेवचें सांडून कॉन्ट्रॅक्टराकूच जबाबदार धरप हें म्हाका दिसता तरी बरोबर जावचें ना. कित्याक कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान जर भरमसाट कमिशन घेतलें आनी इंजिनियर थंय आसता ते कितें करता, तांचे जबाबदारीन आसता इन्स्पेक्शन करपाचें आनी क्वॉलिटी चॅक करपाची, रायट्साचे एजन्सीज आसता. आनी अशी सगळ्या परिस्थितीन आमी पळयलां की जे मनशाक जबाबदार धरूंक जाय आसले, जे सिनियर लेवल इंजिनियर तो प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर बी जावं हांकां जबाबदार धरचे सांडून तांकां एक्सटेन्शनां दिल्या. जाल्यार हातूंच्यान आनी मुख्यमंत्री एक्शन कोणाचेर घेतलो? जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकार सफर जाता आज भरपूर. आनी गोंयचे रस्त्याचे हातून कोणूच मनीस बाबा खंयच्या एका पार्टीचो म्हणून सफर जायना. तो गोंयकार, गोंया भायलो जावं तो काँग्रेसीचो, BJPचो, आम आदमी पार्टीचो, प्रत्येक मनीस आज रस्त्या खातीर सफर जाता. लास्ट टायम सुद्दां सांगलेलें कितें हे डेडलायन आमी दितले म्हणून, खंयचे वर्सां सांगून आले. आतां ही सुद्दां सेम जाल्या. गणेशाचे पयलीं ते खड्डे पुरयतले म्हणून, म्हळ्यार खंयचे गणेश ते सांगूना. आतां म्हाका दिसता वर्स गणेश चतुर्थी येतली आनी ते खड्डे आहा पळय एक करप्शनाक लागून केन्नाच क्लीन जावचे ना आनी खड्डे उरत येतले आनी पावसान आनी खड्डे जातले. ते कितें आहा सरकारांचे फक्त एक हें जाला, आमी दिवाळेक, आमी गणेशाक, आमी होलीक, आमी आमी क्रिसमसाक, आमी ईदाक आमी सगळें काम करतले. खंयचे ईद, खंयचे दिवाळी, खंयचे गणेश, खंयचे क्रिसमस ते केन्नाच सांगना. कित्याक ताका खबर आसा लोक आहा न्हू, लोकांची मेमरी मरे केन्नाच मरे कमी आसता, शॉर्ट टर्म मेमरी. तांकां खबर आसा हाव टू प्ले. BJP सरकारान गोव्यात न्हू पूण अख्खे इंडियान तुमी पळया सगळे कडेन आतां आमी विडियो पळयत आहा राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, मागीर कर्नाटका, महाराष्ट्र आनी खंयचे हे आसा पळय सरकार आसा पळय थंयचे मातशे खड्ड्याचे परिस्थिती पळयल्यार न्हू आयज सारकें विकट जाल्या. हे केन्ना जाणा हांकां खबर आसा कमिशन जे आसा पळय फक्त एकूचदां काम केल्या रोडाचे 10 वर्सां आयल्यार तांकां कमिशन गावना. तेच रोड 1 वर्सांनी 2 वर्सांनी परत काम कर, परत टेंडर घाल.